नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा. स्मिता येळकाराचो येवकार. खबरो विस्तारात. म्हादय प्रकल्पा खातीर कर्नाटकाक केंद्रान मंजूर केल्ल्या डीपीआराचेर विधानसभेत चर्चा. सरकार पक्ष आनी विरोधकांनी राजकारणावेल्यान एकामेकाक उजरायले. विरोधकांचेर राजकारणाचो आरोप. विरोधक म्हणटात डीपीआर फाटीं घेवंक दाखयता. पीएमओचे लेटर वाचपी आरजीचो आमदार भायर. मुख्यमंत्र्याचे म्हादय राखपाचें उतर. Dear Prime Minister, point of order. Dear Prime Minister, your discussion speaker sir may be aware of the long-standing interstate water dispute. Letter वाचूंक शकना. He has to discuss. And the present discuss on this speaker sir. Letter in Goa due to finalization of provision document letter by the government of Karnataka. Your party to hastily complete the Kalsa and Bandara projects in their state. Divert the Mahadev water out of basin. जशे मान्य मंत्री शिवजीत राणे हांच्यानी सांगले महाराष्ट्राचेर जातलो, इकोसिस्टमीचेर जातलो. स्पीकर सर तुका सर हांव परत एक मिनिट वेंदे Yes. एकच मिनिट राव स्पीकर येत स्पीकर सर येत. Yes. अरे आम्ही उलोवंक तो पयलीं म्हणटा तुमी डिस्कशन करूं नाका. तो पयलीं म्हणटा तो डिस्कशन करूं नाका. साखळी ज्या तरेचे टार्गेट केले की फक्त मुख्यमंत्रीच्या मतदारसंघात आम्ही वचून मिटींग घेतले, हेच्या ऐवजी जर मुख्यमंत्रीचे कडेन आयले एक डेलिगेशन घेऊन आनी चर्चा केली की बाबा आयज फुडें आमकां कशें वचूंक जाय, हेजेर आनी सोल्युशन आमकां गावूंक शकता. आनी हांव विनंती करूंक सोदता सगळ्यांक की आयज हे डीपीआरचे जायते आहा. डीपीआर पास ते कमिशनान केले म्हणून इट्स नॉट द एंड ऑफ इट. तेजे नंतर एनवायरमेंट क्लियरन्सीस आसा, जायत्यो गोष्टी आसा. लोकांक आमचेर विश्वास आहा म्हणून साखळीचो लोक बी वचूंक ना, सत्तरीचो लोक बी वचूंक ना, कारण लोकांक मुख्यमंत्रीचेर विश्वास आहा. पूण इश्यू सुरवात खंय जाता? इश्यू सुरवात जाता कन्सेंट टू नोटिफाय द अवॉर्ड. आतां कोणें दिलें? स्पीकर सर, ह्यो दिवप कन्सेंट टू नोटिफाय अवॉर्ड हो एक मिसअंडरस्टँडिंगा खातीर जालो काय मॅच फिक्सिंगा खातीर जालो? हो एक प्रश्न आहा. हाजें उत्तर सगळ्यांक कळटा. प्लॅन केल्लें गोंयच्या सरकारान 1990च्यान एक कितें करपाक टू मीट अवर वॉटर रिक्वायरमेंट अप टू 2051. आतां कितलीं कामां जाल्या हातून? दोन कंप्लीट जाल्या. उरल्या कितलीं? 59. मुखेलमंत्री पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल दिता, इव्हेंटांक दिता. 59 बंदरांक घे मरे. हांगा स्पीकर सर हांव रिक्वेस्ट करता की हे गव्हर्मेंट रिझोल्युशन एमेंड करचें आनीक तातूंत एड करचें की फुडल्या 6 म्हयन्यांनी हे सगळे प्रोजेक्ट आमी सुरवात करतले. हातूंत म्हाका कांय फायदो ना. हातूंत फायदो आहा गोंयाक, कित्याक दीस इज वन वे ऑफ वॉट यू कॉल सायंटिफीक अप्रोच टुवर्ड्स वॉटर युटिलायझेशन. And Speaker sir, somehow I feel that most of us politicize the issue again. I think we as politicians have the liberty to politicize it, and the solution has to be a political solution. But jenna ami एकमुखाचे जेन्ना पांय ओडपाक लागले, काँग्रेसान कितें केलें, बीजेपीन कितें केलें, दुसरे पार्टीन कितें केलें, म्हाका तरी दिसता लोक आज आमकां चोयता. दे आर ऑल वॉचिंग अस वॉट इज हॅपनिंग टुडे स्पीकर सर. अँड वी डू नॉट हॅव टू बी लाफिंग स्टॉक्स अगेन. सरकाराचो मुखेली ह्या नात्यात केंद्रात भारतीय जनता पार्टीचे आमचेच सरकार आसा आणि निश्चितरित्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या वतीन आमी आमच्या केंद्रातली लिडरशिपी कडेन हो विषय टायम टू टायम मांडून आमी जे रिझोल्युशन पास केलां तें रिझोल्युशन गोंया खातीर, म्हादई खातीर, म्हणजे तेणी म्हटलां टायम बाउंड, पण हांव जाता तितके बेगीन. स्पीकर सर, हांव स्पेसिफीक टायम न सांगता, पण इतकी गजाल निश्चित आसा की गोंयचेर अन्याय जावचो ना आनी म्हादईचें संवर्धन करपा खातीर आमी सगळे जाण एकसंद आसतले. सरकारात आसा ते, पक्षात आसा ते, किंवा हावजान आसतले सगळे मेंबर आमच्या बरोबर रावत जाल्यार म्हाका दिसता आनिकूय बी बेगीन आमी हो विषय सोडोवपाक शकतले. निश्चितरित्या तुमची सगळ्यांची मदत लागतली. हाज्याय फुडें तुमी सगळे जाण आयज जशे सोंपयता आसतना जो विशय तुमी मांडला खरोखरच हांव एप्रिशिएट करता. हाज्या वयलें राजकारण बंद करुया आनी आमी सगळे जाण एकसंद जावया. इतकेच परत एकदां रिपीट करता. येस.
आता हांव थाराव सभागृहाच्या मतदानात घालतां. जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर कळसा बंडुरा प्रकल्पाच्या डीपीआराक परवानगी दिल्या. हे बीजेपीचे नाटक म्हणून कर्नाटकाचो विरोधी फुडारी आनी आदलो मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या उलयला. कर्नाटकात सत्तेर आयल्यार 4,000 कोटी मोडून 2 वर्सांत प्रकल्प तडीक लावपाचें उतर ताणें दिलां. बेळगांव, गदग, हुबळी, धारवाड वाठारांत खंय पिवपा उदकाचो प्रस्न सुट्टलो. ते केंद्र सरकारान जो कळसा बंडुरा प्रकल्पाक दिल्लो परवानगी ही एक तेंचें नाटक आसा. मात्र कर्नाटकात काँग्रेस सरकार सत्तेर येयल्यार फुडच्या 2 वर्षांत म्हादई योजना पूर्णत्वात आणून उत्तर कर्नाटकांतल्या बेळगांव, धारवाड, हुबळी आनी गदग जिल्ह्यात पिण्याच्या पाण्याची वेवस्था आमी करतले. तशेंच ही योजना मार्गी लागपा खातीर सुमारे 4,000 कोटी रुपये आमी खर्च करतले अशें आश्वासन माजी मुख्यमंत्री तशेंच विरोधी पक्ष नेते सिद्धरामय्या हांणी गदग हांगासर जाल्ल्या काँग्रेसच्या जिल्हा प्रजाध्वनी यात्रेत लोकांक दिला. ಮಹದಾಯಿ ಯೋಜನೆ ಬಗ್ಗೆ ಒಂದು ಸಮಾವೇಶ ನಡೆಯಿತು. ಆ ಸಮಾವೇಶದಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದ ನಾವು ಈಗ ಚುನಾವಣೆ ಬಂದಿದೆ ಅಂತೇಳಿ ಭಾರತೀಯ ಜನತಾ ಪಕ್ಷದವರು ವಾಟರ್ ರಿಸೋರ್ಸಸ್ ಇದರಿಂದ ಡಿಪಿಆರ್ ಆಗಿದೆ, ಡಿಪಿಆರ್ ಒಪ್ಪಿಗೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು. ಇಷ್ಟು ವರ್ಷ ಮಲಗಿದ್ರು, 10 ವರ್ಷದಿಂದ. ಈಗ ಚುನಾವಣೆ ಬಂದಾಗ ವಾಟರ್ ರಿಸೋರ್ಸಸ್ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಇಂದ ಒಪ್ಪಿಗೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ. ನಾವು ಅಧಿಕಾರಕ್ಕೆ ಬಂದ್ರೆ ಅವರೇನ್ ಮಾಡಲ್ಲ. ನಾವು ಅಧಿಕಾರಕ್ಕೆ ಬಂದ್ರೆ ನಾನು ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿನಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಹೇಳಿದ್ದೀನಿ, ಇಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಹೇಳ್ತೇನೆ, 2 ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಮಹದಾಯಿ ಯೋಜನೆಯನ್ನ ಮುಗಿಸಿ ಅದಕ್ಕೆ ಎಷ್ಟೇ ದುಡ್ಡು ಖರ್ಚಾಗಲಿ, 2,000 ಕೋಟಿ ಆಗಲಿ, 3,000 ಕೋಟಿ ಆಗಲಿ ಖರ್ಚು ಮಾಡಿ ಬೆಳಗಾವಿ, ಗದಗ, ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿ, ಧಾರವಾಡ ಎಲ್ಲ ಭಾಗಗಳಿಗೂ ಕೂಡ ಕುಡಿಯ ನೀರನ್ನು ಕೊಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡ್ತೇವೆ. सध्या प्रधानमंत्री मोदी कर्नाटकाच्या कलबुर्गी भेटेर आसा. म्हादयचेर तो कांयच उलोवंक ना. मात कर्नाटकान विरोधी पक्ष फुडारी सिद्धरामय्या कितें उलयला ताचो उल्लेख गोंयच्या विधानसभेन जालो. प्रुडंटा खातीर प्रमोद फोंडे. जमनी बळकावपाच्यो केशी तडीक लावंक नेमिल्लो आयुक्त रिटायर्ड जस्टीस जाधवाची ग्रावंड झिरो पळोवणी. आसगांव बानेच्यो 4, कळंगुटे 2, हणजुणा 3 प्रॉपर्टींची ताणें एसआयटीक घेवन पळोवणी केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण आयुक्तान एसआयटी कडच्यान एफआयआराच्यो कॉपी आनी आरोपीचे मोडस ऑपरेंडी विशीं म्हायती मागल्या. सोमारा सावन आयोगाची सुनावणी. जमिनी बळकावपाचे केशी तडीक लावंक चवकशी आयुक्त रिटायर्ड जस्टीस व्ही.के. जाधव दुसऱ्या दिसा पावलो जमिनी बळकायिल्ल्या सुवातींचेर. केशी कडेन संबंद आशिल्ल्यो आसगांव बादेच्यो 4 सुवाती, कळंगुटे 2 जाल्यार हणजुणे 3 प्रॉपर्टींची आयुक्तान पळोवणी केली म्हूण कळटा. रिटायर्ड जज व्ही.के. जाधव हांच्यांनी आयज आसगांव बाद्यान तशेंच कलंगूट आनी अंजुना हांगा वचोन प्लॉट इन्स्पेक्शन केले. जे प्लॉट लँड ग्रॅबिंगान जे मोहम्मद सवेल्दा आनी कोण शेट्टी आहा तांच्यांनी जे एक्विजांनी ते प्लॉट्स लोकां कडल्यान ग्रॅब केले म्हणून जी कंप्लेन फायल जाल्या एसआयटी कडेन, ते सगळे विजीट केले. कांय प्रॉपर्टींचेर नवी बांदकामां सुरू जाल्यार कांय कडेन पोन्नी घरां तशींच उबी आसात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण आयुक्तान एसआयटी कडेन केशीचे एफआयआर रिपोर्ट मागयल्या. आरोपींनी फारिल्ले म्युटेशन प्रॉपर्टीचे सेल डीड मागयल्यात. आरोपींनी जमीन बळकावंक वापरिल्ली मोडस ऑपरेंडी विशीं म्हायती मागयल्या. कळटा ते प्रमाण आयुक्तान पळोवणी केल्ले सुवातींनी चडश्यो सुवाती मास्टरमाइंड मोहम्मद सुवेलाच्यो. सोमार सावन जमीन बळकावपाच्या केशींचेर आयुक्ताची सुनावणी जातली. आज सकाळी 12 सुमार तांच्यांनी विजीट स्टार्ट केली आनी सांज 4 मेरेन तांच्यांनी आपली सगळे कडेन भोंवून हे सगळे प्लॉट विजीट केले. सोमारा ते आतां परतून हियरिंग आपले स्टार्ट करपाचे आसात. इतले मजगती जमीन बळकावपाच्या केशींत 6 फावट जामीन मेळिल्ल्या मोहम्मद सुवेलाक एसआयटीन परत अरेस्ट केलो. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी चेतन गवस. आयडीसीचे प्लॉट ट्रान्सफर, एक्सचेंज, स्वॉपिंगाच्या केशींनी अंडरहँड लूट चल्ल्या.
IDCची लाखांनी एणावळ बुट्टा, कलेक्शन एजंट भोवतात. विजयान केस बाय केस डॉक्युमेंट काढून चौकशी मागली. मंत्री माविन म्हणटा IDC स्वायत्त महामंडळ सगळ्योच गजाली सरकाराक कळटा अशें ना. सांगिल्ले केशींची चौकशी करता. प्लॉटांचे वेव्हार पोर्टलाचेर 6 म्हयन्यांत डिजिटायज जातले. लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जाला in the case of swapping, in the case of transfer, specifically in Comscope and the 9 cases which I will submit to you. By next assembly session, take action and go into our vigilance case. एकूच हांव स्पश्टपणे तुका सांगला, whether it is swapping, whether it is transfer, whether it is change of name, whatever specific cases you have, please give it to me. I assure you to look into it very seriously. Whatever necessary as per law, as per the IDC guidelines. Now I am giving you a video of a person with a black car, Volkswagen, collecting money for allotment. In these days, I know the chairman is my good friend. He won't do all these things. But there are people, कोणाला भावजी असून शकता तो. But it is a serious issue. I will give you this. Please investigate and take action against these scamsters. And I assure you that I will bring in as much transparency. People will feel like coming to Goa. Already they are feeling like coming to Goa. So the whole thing has changed. What you are quoting is something from the past. Maka recent कितें आहा दाखय. IDC प्लॉटाविशयी विजयाक जाप दितना मंत्री माविन आपल्या पावर स्कॅमाचेर पावलो. पावर स्कॅम म्हणून आपली वर्सां जाली बदनामी चल्ल्या. 5 4 केशी भायर पडल्यो, 1 उरल्या. आपणे एक दमडी खावना. पावर सबसिडीचो प्रस्ताव कॅबिनेटा मुखार हाडूना म्हणून क्रिमिनल केस. केशींतल्यान मेकळो जालो काय सगळें भायर काडटा म्हणून माविन तापलो. माविनाचेर केस घाल्ली मनोहर पर्रीकारान. प्रकरण 1995तलें. दुसरें तुका एक क्लॅरिफिकेशन दिता. मुद्दम हे म्हाजेर थापटायले घेता. हांव तेन्ना ओपोजिशनान आसलो, आतां घडी ते पार्टेन आसतलो. पावर स्कॅम मुद्दम सांगता. 5 केसीस केल्ल्यो म्हाजेर, 1 केसीचे 5 केल्ल्यो. आर्ग्युमेंट बिफोर चार्ज 4 केस काबार जाल्यो. मिनींग कितें? आर्ग्युमेंट बिफोर चार्ज काय नाशिल्ली, भायर उडयले. लास्ट केस आतां ती फायनल स्टेजी आहा. तुका कळटलें इनोसंट आसलो काय कितें आसलें तें. पूण सदांच म्हाजेर थापटा पावर स्कॅम. एंड वॉट वॉज द एलिगेशन अगेन्स्ट मी? दॅट आय डिड नॉट गो टू द कॅबिनेट. कोणे पयशे गेले म्हूण कोणे हे आरोप करूं ना. कॅबिनेट वचना म्हूण क्रिमिनल चार्ज केली. हें लोकांक खबर आसपा जाय. आनी ते काबार जाता तें हांव सगळें स्पश्टपणे दाखयतलो. सद्दां म्हाजेर थापटावपा हें स्कॅम तें स्कॅम. म्हाका दाखय खंयच्या स्कॅमान हांव केन्ना इन्वॉल्व आहा जाल्यार. व्यवस्थितपणे सारकें हांवें काम केल्लें. IDC इस्टेटीतले स्टील प्लांट ब्लॅकान स्टील विकतात. सरकाराक 2 ते 3 कोटींचो फटको. प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या परवानगी परस मायज उत्पादन करतात. कायदो खोटयाळाक लावन कारभार चल्ला म्हणून विरोधी पक्ष फुडारी युरीन विधानसभेत इशू काडलो. लक्ष घालता म्हणून माविनाचें उतर. इस्टेटीतले गैरव्यवहाराचेर IDCच्या थळाव्या एरिया मॅनेजराक जबाबदार धरूंक कायदो दुरुस्तीची तयारी. This is a big scam that is happening in the steel plants. Very big scam. They show about 1000 units. हे कितें दाखोवन दिता स्पीकर सर? 300 युनिटां जो स्टील क्रिएट जाता ओ प्रोडक्शन जाता हेजो कांयच पत्ता ना. This is sold in the black industry. Now, the Honorable Minister, I would like to specify one particular industry, 2 in fact, that is in your reply. One is Global Ispat and one is Shraddha Ispat. Now, these industries, Speaker sir, for 1 month, I can give you the calculation, they are causing loss to the state exchequer of 2 to 3 crores per month. One industry, Speaker sir. Yanka आज permission दिला जे pollution control boardan जे permission दिला, they are going way beyond this pollution control board permission. State is losing revenue as a consequence. Yes, Industries Department will write to Power Department, will write to Pollution Control Board and other departments, Inspectorate of Factories and Boilers also are there. All are involved there. And if you look at the reply also, the report given by multiple departments, it's only that I produced the report. So you tell me specifically where we have to act. Certainly I will act. Take important point to a kello. There are no nodal officers in charge. There should be a nodal agency. If required, we will amend the IDC Act and make the area manager responsible to
see that compliances are done in all industrial estate. Anta the authority konan na, konus officer na. So if required, I will amend the IDC Act. We are already thinking about that. मुंबई गोंय हायवे 2 अपघातात 11 जाण गेले, 31 जखमी. पुणे गोवा बसीक कणकवले फेटल अपघात, 2 जाण सोंपले जाल्यार 31 जाणांक मार बसला. जखमी जाल्यात तातूंत 7 जाण खंय गोंयचे. मेळ्ळ्या त्या म्हायती प्रमाण बसीच्या ड्रायव्हराचो तोल गेलो आनी बस परतली. जखमी जाल्या तांकां कणकवली हॉस्पिटलांत शिफ्ट केलां, थंय उपचार चालू आसा. ते वटेन मुंबय गोवा रायगड ट्रक इकोच्या अपघातांत 9 जाण सोंपले. पुण्यासावन गोंयांत येवपी लक्झरी बसीचो सकाळी कणकवले हळवल फाट्यार एक्सिडंट जालो. मेळ्ळ्या त्या म्हायती प्रमाण 2 जाण सोंपले जाल्यार 30 जाण जखमी जाल्यात. 10 जाण गंभीर आसा. ड्रायव्हराचो बसीवेलो ताबो सुटलो आनी बस खंय परतली. जखमी प्रवाशांक कणकवले हॉस्पिटलांत घाल्यात. प्रकरण पुलिसे कडेन पावला. ते वटेन मुंबय गोवा हायवे रायगड रापोली वाठारांत ट्रक आनी इको मोटारीच्या अपघातांत 9 जाण गेले. एकलो भुरगो तितलो साल्वार. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. वन मावळिंगा आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमाक GCAन 2,93,000 चौखण मीटर जमीन घेतल्या. प्रकल्पाचो स्टेटस कितें काय म्हणून मयेच्या आमदाराचो प्रस्न. खेळा मंत्री गोविंद म्हणटात थंय स्टेडियम जातलो अशें थारिल्लें ना. GCA आनी तज्ञांक घेवन आदी फिजिबिलिटी स्टडी करची पडटली. प्रकल्प हाडटा ते सुवातेर लोकांचो विरोध जावंक जायना म्हणून मुख्यमंत्र्याची आमदाराक शिटकावणी. सभाघरा कडेन विनंती करता की हो जो स्टेडियम इंटरनॅशनल स्टेडियम GCAन ही जागा जी घेतलेली आसा हो स्टेडियम बिचोले म्हणजे मय मतदारसंघात जावचो. ह्या जमनी विशयी संदर्भात डायरेक्टली ती अजून पर्यंत आमच्या सरकाराच्या ताब्यात ना. मग डेफिनेटली ताजो फिजिबिलिटी रिपोर्ट पळयल्या नंतर आणि जावपाक शकता ना जावपाक शकता ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमकां एंटायर गोंयचो विचार करपाक जाय आनी त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी पॉझिटिव्हली विचार करतलो अशें एक आश्वासन हांव ह्या संदर्भात आदरणीय आमदाराक दिता. खंयचोय प्रोजेक्ट येयलो काय ना स्थानीक ताका विरोध करपा खातीर उबे रावता. त्या ती ह्याय जागेच्या बाबतीत तशें जावचें ना हाजी काळजी म्हाका दिसता तुका पयलीं घेवची पडपाक जाय. नाजाल्यार जागो GCAन ऑलरेडी विकत घेतला, तेंच्यांनी बाकीची सगळी तयारी केल्ली. हाज्या पयलीं म्हाका दिसता स्थानिकांचो विरोध जाला म्हणूनच मागीर ते शिफ्टींग बीन कितें तरी जाला. त्या ती तुवें एज अ लोकल MLA पूण हो एश्युरन्सूय दिवचो पडटलो हावजाक. थंयसर जर कितेंय जालें जाल्यार आपूण फर्मली सरकाराच्या बरोबर तो ग्रावंड करपा खातीर हांव तेजे एश्युरन्सूय दिवपाक जाय. जरी कोणी तरी विरोध करपाचो जर प्रयत्न केलो हांव फुल्ली एश्युरन्स दिता सरकाराक की हांव हो प्रोजेक्ट फुडें घेवपाक लागून सरकारा बरोबर आसतलो. फाटल्या वर्सा हुंवार घरांनी मारिल्लो. बंदारो बांदल्यार कितें जातलें तांचो अदमास आमकां आसा. उसगांव सोनारबाग लोकांचो मुड्डेर खांडेपार न्हंयवेल्या बंदाऱ्याक विरोध. लोक पावलो पंचायतीर. सरपंच गायब. बाकीचे पंच म्हणटा WRD बरोबर लोकांची बसका थारल्या. लोक म्हणटा बसकेत कितेंय जावं तांकां बंदारो नाका. ग्रामसभा बंदाऱ्या आड थाराव घेतली. आता फाटल्या दिसा बुट्टी आयिल्ली पळय न्हू ते सगळे आमचे बुडोवन सगळे घरान सगळे सामान वेस्ट जाल्ले आहा. सगळ्यांक त्रास जाल्ले आहा आनी हो बंदारो जाल्यार आनी आमी रावपाचेच ना कातराक. कोणी आमकां कांय दिवना आनी आतां बंदारा बगर बांदी जाल्यार आमकां ताका रावपाचें ना. तेन्ना हांव सगळ्या कडेन मागता सगळ्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो. तेंची घरान आमकां इतली उदक बांदून आमी अशी सुपारी घेवन उदक भायर मारला. आमकां कोणें हेल्प करूं ना. आमकां शेजाऱ्यांनी हेल्प केला. आमकां खूब त्रास जालोले. काल आमची पंचायत मिटींग आशिल्ली. सरपंच आमचो गायब आसा. बाबा तो पत्तो बेपत्ता ताका किडनॅप केला. कोणें कोण म्हणटा दिल्ली गेला. आतां तो म्हादेच्या प्रश्ना खातीर गेला, बांदाऱ्याच्या प्रश्ना खातीर गेला काय स्वताच्या कामा खातीर गेला खबर ना. 5 दीस आतां सरपंच पंचायतीन आसना. तो लीव घालना, कोणाक चार्ज दिना आनी तो बिंदास भोंवता. तरी आमचें राज्य चलता. पयर आमी तांकां लेटर केल्लें तांकां स्टॉप नोटीस काड म्हणलेली की कोण ओनर आसा पळय तेज्या नांवार पंचायतीन NOC दिवंक ना सांगलेलें आमकां. म्हणटकीर आयज पंचायतीन तेंची बॉडीन मिटींग घेतली आनी एक डिसिजन घेतलें की आमी पंचायतच्या लेटर हेडार एक कन्सर्न डिपार्टमेंट म्हणजे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट चीफ इंजिनियराक लेटर केला की लोकांक ह्या बंदाऱ्याक ओपोज आसा आनी लोक तुमी येवपाचे हांगा आनी लोकां कडेन सगळ्यांक म्हणजे जॉयंट मिटींग घेवपाचें आनी लोकांचें डिसिजन हें करून तुमी कितें तें म्हणजे तुमचे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचें डिसिजन घेवपाचें. पूण लोकांचो विरोध आसा आनी पंचायत ती लोकां कडेन आसा. फुडली 26 जानेवारीक आमची स्पेशल ग्रामसभा. ते दीस आमी आमचो प्रश्न घालतले
आनी आमी रिजोल्युशन पास करून घेतले की आमकां हो डॅम बंदारो नाका म्हणून. गांवच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. भारतीय खेळा एरोबिक्स आणि फिटनेस फेडरेशनान आयोजित केल्ल्या 17वी राष्ट्रीय एरोबिक चॅम्पियनशीप 2023 गोंय रनरअप. उत्तर प्रदेशातल्या वाराणसीत ही सर्त जाली. कोच अश्विन पटेलाच्या मार्गदर्शनाखाला ही टीम वाराणसीत गेल्ली. 9 वर्सां ते 17 वर्सां सकयल्या कॅटेगरीत गोंयच्या भुरग्यांनी वांटो घेतिल्लो. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. फ्रंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.